हो मोगाच्यानो सांती सेम त्रिंदादेक मान करून हो वर्तो बरो कृपेचो दीस आमी प्रारंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती ताचेर विस्वास दवरू तो सगळें करतलो. कीर्तन 30 आनी 7 चवथी वळ साम 37 वर्स 5. तर मोगाच्यानो सोम्याशी आमी परतवया. बापूय सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया आनी आराधनाचें गीत आमी गावया. तुमच्या कंतराच्या बुकांत A30 ऑन पेज नंबर 34 पेज नंबर 34 30 आनी 4. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिलके खो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके खो जाएंगे. साथ भोजन भी करें प्यार से बस प्यार से. साथ भोजन भी करें प्यार से बस प्यार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जय जय तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. I praise you Jesus. I thank you Jesus. I adore you Jesus. I glorify Jesus. I lift your name on high. Blessed be the name of the Lord now and forever. Now and forever. Blessed be the name of the Lord. Bless us, O Lord. Bless us, O Lord. Have compassion on us, O Lord. Have mercy on us, O Lord. Heal the sick people, O Lord. Take away the sufferings of the people who suffer, O Lord, O Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. सम्याच्या हाजेरपणांत वेळ करसून ताचें आराधन कर. आमचो दीस पवित्र करून घेवचें म्हजें आनी तुजें भाग जावन आसा. आमी देवाचीं उतरां मोगाच्यान ह्या वेळार नियाळ करया. मालाकी प्रवातीचो बूक आमी काडया. थंयसर 3रा वसूर 16वी वळ अशें म्हणटा. मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 16. तेद्वां सर्वस्पराची भिरांत धरून आसलेलीं मनशां
ह्या विशयांत एकामेका लागीं उलोवंक लागलीं आनी सर्वेस्परान चीत दिवन तांचें आयकलें. सर्वेस्पराची भिरांत धरतात आनी ताच्या नांवाक मान दितात. तांची नांवां ताच्या दोळ्या मुखार एका उगडासाच्या पुस्तकांत बरयलीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तेन्ना सर्वेस्पराची भिरांत धरून असलेली मनशां ह्या विशयांत एकामेका लागीं उलोवंक लागलीं आनी सर्वेस्परा चीत दिवन तांचें आयकलें. सर्वेस्पराची भिरांत धरतात आनी ताच्या नांवाक मान दितात. तांची नांवां आनी तांणी केल्ल्यो करण्यो ताच्या दोळ्या मुखार एका उगडासाच्या पुस्तकांत बरयलीं. आतां हेब्रेव घरां बरयलें पत्र आमी काडया. 4 वसर 13 वळ. हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 13 हांगासर अशें बरयलां, सगळे सृश्टेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. सगळें ताच्या मुखार सोडोवन दवरल्या बरी आसा. त्याच देवाक आमच्या करण्याचें लेख दिवंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, सगळ्या सृश्टेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलें कांयच ना. सगळें ताच्या मुखार सोडोवन दवरलेल्या बरी आसा. त्याच देवाक आमच्या करण्याचें आमी लेख दिवंक आसा. म्हाका न्हू आमी आतां सिराक असो बूक 30 आनी 9 वसर 19 वळ वाचया. सिराक चॅप्टर 39 वर्स 19. मनशाच्यो सर करण्यो ताच्या दोळ्या मुखार आसात. ताचे नदरेंत हांव कांयच लिपोवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, मनशाच्यो सर करण्यो ताच्या दोळ्या मुखार आसात. ताच्या नदरेंत हांव कांयच लिपोवंक ना. वय समिया जेजू, म्हजें सगळें जिवीत तुज्या मुखार सोडोवन दवरल्या बरी आसा. हांवें केल्लें बरेंपण तुवें पळयलां. संवसारी मनशांनी म्हजी प्रशंसा करूं ना तरी हांवें केल्ल्या बऱ्या करण्याचें तांणी लेख दवरना तरी तूं तें लेख दवरताय. तूं म्हाका इनाम दिताय. तूं सरकार म्हज्या बऱ्या करण्याक प्रतिफळ दिताय. देखून गुपीत हांवें केल्लें त्याग आनी सॅक्रिफीस हांवें केल्लें बरेंपण तुज्या मुखार आसा. अर्गां तुका जेजू, होगळा तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. कीर्तन 30 आनी 7 5 वळ. साम 37 वर्स 5. तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, ताचेर विस्वास दवरू आनी तो सगळें करतलो. म्हज्या उपरांत सांगा, तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, ताचेर विस्वास दवरू आनी तो सगळें करतलो. वय समिया जेजू, हांव तुजे सरशी येता. म्हज्या जिविताची वाट तुजेशी हांव परतयतां आनी तुजेर हांव विस्वास दवरतां. जें कितें म्हाका गरजेचें तें सगळें म्हाका फावो कर. हांवें मागलेलें म्हाका तूं फावो कर. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होजान्ना. हालेलुया. म्हाका हे कन्नड गीत आमी गावया. बा येसू बल्ली बा. निमण्या हृदयवा येसुविगे. तुजें काळीज घेवन सोम्याशी ये आनी तुजें जिवीत सोम्याक दी. तेन्ना सोमी तुज्या जिवितांत हर एक आशिर्वादां फावो करतलो. हर एक बेसांवां तो तुका फावो करतलो. बा येसू बल्ली बा. निना हृदयवा येसुविगे.
ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗೇನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ ನೀನು. ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗೇನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ ನೀನು. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿಗೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿಗೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಗುರುವನವ ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಗುರುವನವ. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು, ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು, ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಗುರುವನವ ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಗುರುವನವ. ಹಣದ ಹಿಂದೆ ಓಡಿದ್ದೀನು ಸಾಕು, ಮರಣ ಬರಲು ಹಣವೆಲ್ಲ ಧೂಳು. ಹಣದ ಹಿಂದೆ ಓಡಿದ್ದೀನು ಸಾಕು, ಮರಣ ಬರಲು ಹಣವೆಲ್ಲ ಧೂಳು. ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ಬೇಗ ಓಡು, ನಿತ್ಯ ಜೀವ ತಕ್ಕುತ್ತಾಗ ನೋಡು. ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ಬೇಗ ಓಡು, ನಿತ್ಯ ಜೀವ ತಕ್ಕುತ್ತಾಗ ನೋಡು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಗುರುವನವ ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಗುರುವನವ. हो मग अचानक सबार जण जिवितान निराश जातात, कित्याक जिवितान जायती बरी कामां ती करतात. इगर्जीक वेतात, मिसाक वेतात, रेतेर मंदिरां वेतात, बरी रेतेर करतात. घरान ती कोणतासो थेर्स करतात, सकाळी संजेचे मागणी करतात, दोबड्या दगड्यांक घुमक करतात. गरजेवंताच्या गरजांनी ते पावतात. जाता तितली बरी जिणी, पवित्र जिणी, भाग्यवान जिणी जियोंक ते प्रयत्न करतात. पूण ताका ह्या संवसारांत खंयच्या स्तराची प्रशंसा मेळना. म्हणूनच ताणें केल्लें बरेपण उक्त्यान सांगून तांकां मान गौरव दिनात. देखून दडेपटी ती निराश जातात, देदेस्पर जातात आनी ती चिंतात, हांवें केल्लें बरेपण कोणूच पळयना मू, कोणूच म्हाका बरें म्हण सांगून म्हजी प्रशंसा करिना मू, कोणाकी हांवें केल्लें बरेपण कळीत ना मू. पूण म्हाका न्हू, हांवें त्यो एवढाच तरेची जे कितें आमी बरें करनासा तें आमी कुपित्त केल्या रे, कोणेंय पळयनातलें बरीं केल्या रे. सर्गीचो देव बाप तें पळोवन आसा. जें कितें आमी गुपित्त केलां, कोणायक कळनासतना केलां, बरीं कामां केल्यांत, दान धर्म केलां,
गरजेवंताच्या गरजेनी पावले हांव म्हाका न्हू सर्गीय आसो देव आमकां खंडीत जावन प्रतिफळ दितलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. आमी केल्लें बरेंपण देवा थावन लिपोवंक ना. देखून मोगाच्यान आमी वाचता थंयसर हेब्रेकारांक बरयल्या पत्रांत 4व्या वसरांत 13व्या बळीर हिब्रूज चॅप्टर 4:13 सगळे सृश्टेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. सगळें ताच्या मुखार सोडोवन दवरलेलें बरें आसा. त्याच देवाक आमच्या करण्याचें आमी लेख दिवंक आसा. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी जें कितें तुवें केलां तुज्या भावा खातीर, तुज्या भयणी खातीर वा तुज्या कुटुंबा खातीर, तुज्या समुदाया खातीर म्हणजे तुज्या शेसमारा, तुज्या वाड्यांत, तुज्या फिरगजेंत जें कितें केलां, जें कितें हेर धर्माच्या लोकां मदें जें तुवें केलां तुज्या देशी खातीर, तुज्या पवित्र सभे खातीर, वय ह्या तुज्या कामाच्या जाग्यार जें कितें तुवें बरें काम केलां, तुज्या फॅक्ट्रींत या तुज्या बिजनेसांत ह्या तुवें करचें त्या वावर एम्प्लॉयमेंट करचें त्या जाग्यार वा तुज्या शेता बाटांनी जें कितें तुवें केलां बऱ्यांतलें बरें काम तुवें केलां देवान तें सगळें पळयलां. मात न्ही देव तें सगळें ताच्या जिविताच्या बुकांत बरोवन दवरता. देखून आमी मालाकीच्या बुकांत 3ऱ्या वसरांत 16व्या बळीर आमी वाचता द बूक ऑफ मालाकी चॅप्टर 3:16 तेन्ना सर्वेस्पराची भिरांत धरून आसलेली मनशां ह्या विशयांत एकामेका लागीं उलोवंक लागलीं आनी सर्वेस्परान चीत दिवन तांचें आयकलें. सर्वेस्पराची भिरांत धरतात आनी ताच्या नांवाक मान दितात. तांची नांवां आनी तांणी केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो, तांचें बरें नडतें, तांणी केल्लो त्याग सॅक्रिफीस सगळें सर्वेस्पर देवान देवा मुखार एका उगडासाच्या पुस्तकांत बरयलीं. एका उगडासाच्या बुकांत मोगाचें न्हू देवाच्या मुखार एक उगडासो बूक आसा. त्या बुकांत जें कितें ल्हानांतलें ल्हान बरें तुवें केलां. समी जेजू म्हणटा न्ही जर तर कोणाक एकल्या तो म्हजो शीस म्हणल्या खातीर एक कोप शेळें उदक दिल्यार ताचो प्रतिफळ तुका खंडीत जावन सुख आसना. मोगाचें न्हू संवसारी मनीस थोडे फावटी आमचो उपकार बावडनात. ह्या ती उपकारी जायनात. ताचे बदला थोडे फावटी अनउपकारी जातात. इन्स्टेड ऑफ बिकमिंग ग्रेटफूल मेनी पीपल मे बिकम अनग्रेटफूल टू अस. पूण मोगाचें न्हू आमचो देव सदांच तो विस्वासी आनी तो उपकारी. आमी केल्ल्या ल्हानांतल्या ल्हान बऱ्या करण्याक तो प्रतिफळ दिवंक आशिर्वाद दिवंक सरकार तो सदांच तयार आसा. देखून तूं बरें करणे करता आसतना केदींच निराश जायनाका म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी. जर तर तूं एक रेतेरेक येताय निराश जायनाका, देदेस्पर जायनाका. दैवीकलो रेतेरी मंदिरांत येताय तूं एक रेतेर करताय देवाचें उतर तूं आयकताय वय त्या बुकांत बरेंका तुज्या नोटबुकांत तूं बरेंकान बरयताय. घरा वचून परतून देवाचें उतर तें वाचताय, तें तोंड फाट करताय, दीस आनी रात ताचें नियाळ करताय. तेन्ना तूं दैवीक कक्षो तेर्स करताय आनी विशेश जावन दनपारां 3 वरां दैवीक कक्षो तेर्स करताय. दैवीकलो रेत्र मंदिरांत रातीचें जागरण आसा. तूं येवन थंयसर रातीच्या जागरणांत वांटिली जाताय. आतां परवां ह्या वर्साच्या 11 दिसा डिसेंबराच्या 30 आनी 1 तारीखेर नवे वर्स प्रारंभ करच्या पयलीं सगळी रात हांगासर जागरण आसा. तसले जागरणांत येवन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिताय आनी सगळ्या मनशां कुळा खातीर तूं मागताय. तुवें गेल्ली ही बरी करणी कोणेंय पळोवना जावंक पुरो, तुज्या कुटुंबाच्यांक कळीत ना जावंक पुरो. तांणी केदींच तुका तें तुवें केल्ली करणी बरी, तूं बरो मनीस, एक भगेवंत मनीस, तूं भक्तिवंत मनीस म्हूण कोणेंय तुका सांगूंक ना पुरो. पूण मोगाचें न्हू बोपय सकाळींतलो जेजू तुजेर नदर गेल्लो आसा. जेजू तुका पळोवन आसा आनी तुवें केल्लें बरेंपण हर एक ताणें ताच्या दोळ्या मुखार त्या उगडासाच्या बुकांत बरोवन घालां. आनी जेन्ना तूं देवा लागीं वता आसतना तुवें केल्ल्या हर एका बऱ्या करण्याक, तुवें केल्ल्या हर एका रेतेरीक, तुवें वाचलेल्या हर एका देवाच्या उतरांत त्या पवित्र पुस्तकांत, तुवें सांगलेल्या हर एका कोंताच्या त्या तेर्साक, तुवें केल्ल्या हर एका मागण्याक, हर एक फावटी तुवें दिंबेर पडोवन हात वयर करन हेरां खातीर तुवें केल्लें तें मागणें, खंय दरपड्या धाकट्यांक कश्ट जाल्यांक पळोवन तुवें तुज्या बोल्सांत हात घालन वय उदारपणान तुज्या लागीं आसल्ल्यांतलें दिल्लें तें दान देव पळोवन आसा. वय जशें गेले त्या आयताराच्या वाचपांत आमी वाचलें त्या विधव स्त्रियेन तिच्या लागीं आसली सगळीं ती तांब्याची नाणी देवाक दान दिली. कोणेंय पळोवना जाल्यार ही सोम्या जेजून ती पळयली. वय तुवें केल्लें तें दान. कोणीय थंय पिडेस्त आसा त्या पिडेस्ता खातीर तो बरो जावचे खातीर तुवें केल्लें तें मागणें.
तुवें दीम येर पडून हात वयर करून केल्लें मागणें वा उपवास प्राचित करून तुमच्या कुटुंबांत कोणाक एक बरें काम मेळचे खातीर या कोणाक एक तरणाट्याक एक बरी सैरीक जावचे खातीर या त्या तरणाट्या स्त्रियेक काजर जावच्याक कांयच पयशे नासल्या वेळार गुपीत तुवें दिल्लें तें दान, तुवें दिल्लें तें भांगार, या कोणाक एक घर बांदूंक तुवें केल्ली ती कुमक, कोणी भुकेल्ल्याक तुवें दिल्लें तें खाण सांग पुरो, तुज्या घरांत तुवें केल्ली ती पोळी, तुज्या घरांत असलें जेवण तें दुर्बळ्या धाकट्यान तुवें दिलां. ह्या गुपीत खंय जेवणाच्या जाग्यार गेल्ल्या वेळार तो वेटर थंयसर काम करतली दुर्बळी म्हणून चिंतून तुवें दिल्लें तें जावंक पुरो 100 रुपया या 50 रुपया 10 रुपया जावंक पुरो. पूण मोगाचें न्हू, देवान तें पळयल्यात, देव तुका प्रतिफळ दितलो. देवसार सैतान मोगाचें आमच्या काळजांत मनांत दुबाव घालता. गरवी मनीस, हंकारी मनीस, स्वार्थी मनीस तेच ग्रेस्त जावन आसात आनी तेच संवसारांत खुशालाय मजा आनी सर तराचे मान गौरव जावन आसात. आमकां बरेंपण केल्ल्यांक कांय आमकां प्रतिफळ नांगी, आमकां कांय इनाम नांगी अशें मोगाचें आमी सांगचें नाका. देखून आमी वाचता थंयसर मालाकी बुकांत 3ऱ्या वसनांत 14व्या आनी 15व्या बळीर मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 14 and 15 तुमी म्हळां सर्वेस्पराची सेवा करून कसलोच फायदो ना. ताज्या आज्ञा पाळून वा दळबारांच्या सर्वेस्परा मुखार खंतीन सोलोवन आमकां कितें मेळ्ळां. देखून गर्व्यांक आमी आतां सदैव म्हणटा नश्टी मनशां सुफळ जातात, देवाची ती परीक्षा करतात आनी तांकां कांयच वायट घडना. मालाकीच्या बुकांत मोगाचें न्हू, देवाचेर फाती दवरनातलीं कितें चिंतात तेंय थंयसर बरोवन घाला. म्हळ्यार जो कोण देवाचेर फाती आनी विस्वास दवरना ती चिंतात संवसारांत देवाचेर फाती दवरनासतना गर्वान, हंकारान, स्वार्थान, आबलेशान, भ्रश्टाचारान, सोर्न, लुटून ग्रेस जाल्ली मनशांत संतोशान, आनंदान आसात म्हणून. पूण मोगाचें न्हू, सर्वेस्पर देवाचें उतर मंदरसून कितें म्हणटा पळय आमकां थंयसर 18व्या बळीर तावन 20वी बळ पर्यंत सिराक चॅप्टर 3 वर्स 18 to 20 तेन्ना प्रामाणीक आनी खोट्या मनशां मदें देवाची सेवा करतल्या आनी सेवा करनातलेल्या मनशां मदें अंतर आसा म्हणून तुमकां नव्यान कळीत जातलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हो म्हयनो मोगाचें न्हू, नोव्हेंबर म्हयनो पहिल्या दिसाच नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर सगळ्या सांता भक्तांची परब आमी केली. सगळ्या सांता भक्तांचो आमी उडास केलो. ह्या संवसारांत बरी जिणी जियेल्ली मनशां तांच्या जिविताच्या अखेरेक सासणाच्या जिवितांत यशस्वी जातात, जैत्यवन जातात, सर्गींच्या राज्यतीन जोडटात. जे कोण देवाचेर पातयेल्यान तरी संपूर्ण तरान देवाची जावन जियोंक तांकां जावंक ना, ती पुलगतीत आसा. तांकांय देव नितळ निर्मळ करून तांकांय जैत्यवन जाल्ल्या यशस्वी जोडलेल्या सासणीक जिवीत जोडलेल्या सांता भक्तांची तांकांय तो आपण व्हरतलो. तसले प्रतिफळ बहुमान देव तांकां दितलो. देखून आमी दुसऱ्या दिसा नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर सगळ्या मरण पावल्या भावार्थांच्या आत्म्याचो उडास करून तांच्या खातीर मागची आमची जबाबदारी आमचे थंय आमी जिवाळ केल्या जावन आसा. वय आमी मरता आसतना सासणाच्या जिविताक आमी उदेतले, सासणाच्या जिविताक आमी उरतले. थंयसर प्रामाणीक मनीस आनी खोट्या मनशां मदें देव फरक करतलो. मोगाचें न्हू, वय देवाची सेवा करतल्यांची म्हणजे बरें कर्ण केल्ल्यांची आनी करनातल्यांच्या मदें थंयसर देव मोगाचें न्हू नीत करतलो. देखून मंदरसून थंयसर देवाचें उतर म्हणटा खोटे मनीस सर्व्या बरी नास जातले. सर्व उडास येता ल्हान आसतना आमी भाताच्या गाद्यांत आमी ते लुंत आसतना भाताची कणशी आसली तें भात तें झाड आमी लुत आसतना पंदा उरलेलो ल्हानसो कुडको आसा पळय ताका सर्व म्हणटात. तो भारी मोव आसता आनी हुगूर आसता. तो उज्यान गेल्यार घडये भितर लासून वता, कित्याक तातूंत कांय चड बोळ ना. खोटे मनीस तसल्या सर्व्या बरी कांय जड आयनातल्या त्या लांकुडा बरी या त्या खोलयां बरी त्या एका वय झाडां बरी ते नांस जातले. पूण बरी मनशां सुर्या बरी पर जळटलीं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुवें केल्लें बरेंपण सरकार सुर्या बरी पर जळटलें, नखेत्रां बरी पर जळटलें. देखून संवसारी मनीस तुज्या विशयांत वायट उलोवंक पुरो या तुका खेळूंक पुरो, कित्याक ते संवसारी मनीस लौकीक मनीस स्वार्थान गर्वान हंकारान बरोवन. पूण तूं मात्र देवा मुखार धैर्यान भावार्थान पातयेणेन जिये. देखून किर्तन 30:7-5 वळ म्हणटा Psalm 37:5 तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती ताचेर विस्वास दवरू आनी तो सगळें करतलो. तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती ताचेर विस्वास दवर, तो सगळें करतलो. बा येसू अली बा निना हृदयवा येसू घेता
ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ बाबाट दवर विश्वास दवर सम्या लागी घे तुझे काळी सम्याक घे तुका तो राखता तुका तो सांभाळटा तुझेर तो आशीर्वाद घालता ನಾನು ಎಂಬ ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು ಆರು ಅಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು ನಾನು ಎಂಬ ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು ಆರು ಅಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವಲ್ಲ ನೋಡು ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣು ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವಲ್ಲ ನೋಡು ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣು ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ मोगाच्यानो आता आमी विविध त्या सणां खातीर मागया सम्याचेर पात्येन विस्वासान जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां आमी म्हणटा वेरी हॅपी बर्थडे 40th बर्थडे क्लेमेंट मारियो डिसोजा इस्रायल अंबुजेश चंबूर 70th बर्थडे हिल्डा पिंटो मीरा रोड 60th बर्थडे प्रेसिल्ला फर्नांडीस मैंगलोर स्वीडल मेंडोन्सा कुलशेखर 40th wedding anniversary George and Helen Saldana Sakinaka 13th wedding anniversary Victor and Benita Kutina Wasai देवा गर्गान होगलाप दिता तांच्या जिवितांत भक्ती अजाप आनी विजमीत अनुभव केली रायन आनी एनिटा फर्नांडीस एडापादाव एंजिओप्लास्टी त्या चिकित्सेंत देवान बरी भलायकी दिल्ल्या पासत देवा गर्गान होगलाप दिता इग्नेशियस डिसोजा बेलमन ज्योती रेबेलो किन्नीगोळी जेसूच्या भोवपयत काळजाच्या मानाक विविना ऑस्टिन एब्रियल आनी एडेल रोड्रिगस USA हेन्सी डायस आबुधाबी मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेले पासत कॅन्सर पिडेंतले देवान गुण केल्ले पासत घराचें काम वेळार पंता पावंक देवान फोव केल्ले पासत बँकांतले लोन पास जाल्ल्या पासत आनी तशेंच परकां वचोंक जर्मनी वचोंक आनी थंयसर वय शिकोवंक भुरग्यांक फोव केल्ल्या पासत जॉर्जिया वचोंक न्हू थंयसर मेडिकल सीट थंयसर मेडिसीन शिकोवंक आसले जायते अडखळे आसले पूण अकरेक कालच्या दिसा तें वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत देवा गर्गान होगलाप दितात पळय काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत भुरग्याचे धेणे लाभलेल्या पासत वय जागो नावार जाल्लेल्या पासत भुरग्यान वायट संवय सण बऱ्या वाट्यान चल्लेल्या पासत घर सोण गेल्लें फाटीं आयिल्ल्या पासत देवा अर्गानी होगलाप दितात आमी म्हणया अर्गानी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सोम्या जेजू आतां आमी विविध त्या सवा पासून मागया आमच्याच त्या सवा पासून आनी हेरांच्या त्या सवा पासून बरी बरी लाभच्या पासत मागो उलो दिला मिल्टन सुजीत क्रास्ता कासरगोड आनी तशेंच कॅथरीन आल्मेडा फॉर गुड हेल्थ आनी हिलींग मुंबय रिमा डिकोस्टा हिलींग फ्रॉम नर्व सर्विकल स्पायन प्रॉब्लेम्स मुंबय फिलोमिना नाझरेथ हेच्या त्या सवा पासत आनी तशेंच सेफ डिलिव्हरी ऑफ टॅम्सिन मेंडोन्सा लंडन क्रिस्टल टू गेट ए गुड जॉब बाय मार्गरेट रोड्रिगस मँगलोर कॅन्सर पिडेंतले देवान गुण करचे पासत एक बहीण सेंट आलोशियसांत लेक्चरर जावन आसली ती आतां आस्पत्रेंत आसा मोतेर ना तिणें बेगीनच बरें जावचे पासत क्रिस्तीन म्हणली एक उतरप्रायाची व्यक्ती 90 वर्सां उतरली तिका कॉलॉन कॅन्सर जावन जायते कश्टन आसा ही निवडची ती तिणें बेगीनच बरें जावचे पासत मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत देंवसराच्या सैतानाच्या बंदड्यांतले देवान निवारचे पासत पुर्वजाच्या पातकाच्या शिरापांतले देवान तांकां सुडका दिवच्या पासत पळय पैणार आसात सुरक्षीत पैण जावच्या पासत म्हाका उलो दिला ह्या सर त्या सवा पासून आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगाड्या पासत मागया देवादीन सिस्टर राणी मारिया केरळा
चर गरजेवंत पुलकतले आत्म्याचो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब नोरोना गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यास उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब देवादीन विल्मा रोड्रिगस वालेन्सिया बेनेडिक्टा आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा आयरीन आळवा मूडबेळे लुईस फुटाडो सागर सिस्टर मरिया ॲग्नेस कॉनी डिकोस्टा रॉय विजय डिसिल्वा पीटर फर्नांडीस अनिल फर्नांडीस रॉबर्ट फर्नांडीस कुलशेखर सिप्रियन फर्नांडीस मुल्की लिगोरी आनी डियोग गोम्स सिप्रियन फुटाडो मुल्की लिगोरी आनी डियोग गोम्स मुल्की ब्रदर टी.के. जॉर्ज आमटाडी मडंकाप कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करता लिली डिसोजा कारकळा कुटुंबांत मरण पावल्ल्यांचो उडास करता प्रिमा डिसोजा किन्नीगोळी कुटुंबांत मरण पावल्ल्यांचो उडास करता स्टीफन डिसोजा वालेन्सिया देवादीन मेल्विन आनी साल्वादोर फर्नांडीस उजरे आयडा आनी जोसेफ मार्टीस उजरे हेराल्ड आनी क्लेमेंट डिसोजा बाजेल मँगलोर जॉन पीटर मॅगदलीन डिसोजा बाजेल मँगलोर कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करता एनी आल्बुकेर्क आनी कुटुंब बाजेल मँगलोर 7th month मायंड मास लिओ क्रिस्टोफर डिसोजा नाक्रे कारकळा स्टेला क्रास्टा जप्पू जॉन आनी मॅगदलीन सल्डाना फेर्माय ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दीत आमेन मरण पावल्या समेस भवताचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन निंबेरपडिया भोवपय सक्रामेंताचेर दीस घालया बा येसुवल्ली बा निना हृदयवा येसुविगे ता बा येसुवल्ली बा ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ संतोष बरीत काळजा आणि मोगा बरीत एकवटा भक्तेन आमी सर्या भितर देवाच्या मंदिरात खंयसर दोगवाते म्हजे नवी संगी मेळटा आवासा सदा तांचे मोदेग जेजूचे हे भूत आमकां प्रेरण दितेले ताच्या नांवान आमी कितें मागता तें मेळटलें बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू आमकां हर एकल्यांक भाग्यवंत जावंक आपोवणें मेळ्ळां नोव्हेंबर म्हयन्यांत 1 तारखेर सांत भक्तांचे फेस्त आचरसून आमी हर एकली सांत भक्त जावंक भाग्यवंत जावंक आमी ह्या संवसारांत हो एक दृढ निर्धार आमी घेजय आनी देवूच आमकां सांत भक्त भाग्यवंत जावन करता कशें तो करता आमी देवाचें राज्य आमच्या जिवितांत स्वागत केल्ल्या वरवीं आनी देवाचें राज्य कशें आमकां कळटा आनी आज समी जेजू आमकां सांगता देवाचें राज्य खंयचेच एक निशाणी दिवन आमच्या जिवितांत येना बगार आमी तें आमच्या जिवितांत स्विकार केल्ल्या वेळार समी जेजूस आमच्या जिवितांत जशें एक जगलावणें आकाशाचेर उदेतना एका पंथांतान एका पंथा पर्यंत उजवाड आनी परसड येता की देवाचें राज्य आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केल्ल्या वेळार समी जेजूच्या हाजरपणाचो परसड आमच्या मनांत आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत भरता कसो तो भरता आयच्या पयल्या वाचपांत आमी जाण जाता थंयसर सांत पावलो फिलिपीन म्हणल्यार
एक पत्र बरयता फिलोमेनाक बरयल्लें तें पत्र. फिलोमेन म्हळ्यार एक ग्रेस्त मनीस, ताका जायते सेवाक ह्या गुलाम आसले तांचे पैकी एक गुलाम खंयच्या की एका सुखींत कितें सोरलेल्या खातीर या कसल्या एका सुखी खातीर ताका जैलाची शिक्षा मेळटा आनी साम पावली थंयसर बंदेन जैलांत आसा. फिलोमेनाचो तो गुलाम ओनेसिमसूय थंयसर जैलांत आसा. पूण साम पावल ताका आपणाचो भाव म्हूण लेखता आनी फिलोमेनाकी तो कागद बरयता, ह्या तुज्या गुलामाक तुजो भाव म्हूण लेखून ताका स्विकार कर म्हणून. म्हणजे आमच्या जिवितांत सगळ्या मनशा कुळांत अशा भाव हर एका व्यक्तीक आमचो भाव आमची भयण म्हूण स्विकार कर. माया मोगान आनी एकवटान कसलोच भेदभाव नासतना आमी जियेल्ल्या वेळार आमी खरेपणी देवाच्या राज्याक आमच्या जिवितांत स्वागत केल्ल्या बरी आनी त्या देवाच्या राज्याचो सांदो जावन जियेल्ल्या बरी जाता. तर हो संदेश आमच्या काळजाक आमी व्हरया, दोळे आमी धांपया, जिवितांत सगळ्यांक सारी समान रितीन पळोवंक. आमचो भाव आमची भयण म्हणल्या बरी आमी पळोवंक आनी तांच्या लागीं तसलोच वेव्हार करून सगळ्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासांवा खातीर आमी मागल्या वेळार तांच्या साल्वासांवा खातीर आमीच त्याग सॅक्रिफीस करून पवित्र जाल्ल्या वेळार आमचें मागणें देवा मुखार फळां बरीत आनी बळाधीक जाता. तर आमच्या जिवितांत आमच्या भावां भयणी सांगाता आमी सबार पावटी मानास्ताप दवरून घाण गेल्ल्या पासत तांचे खातीर तांचे लागीं झगडलेल्या पासत थोडे फावटी क्रोधान आनी रागान बरोवन तांचेर आमी वायट मागिल्ल्या पासत गाळी सवय दिवन तांचो नाश आशिल्ल्या पासत ह्या हेरांक अन्याय केल्ल्या पासत आमी बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बोमोगाळ बापा, तूं सगळ्या देण्याचो रचणार आनी धनी, तुजे तसल्या धन्याची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख देखून तुज्या भक्तीन आमकां सदां संतोष मेळा असो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सा पावलान पिलेमोनाक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भोव मोगाच्या भावा, तुजो मोग मायपास पळोवन म्हाका व्हड संतोश आनी उर्बा भोगता. कित्याक तुवें देवाचे परजेची काळजां संतोश भरीत केलाय म्हणली खबर म्हाका येवन पावल्या. त्या पासत तुवें करूंक जाय तें परमोंक क्रिस्तांतय म्हाका धैर्य आसलें तरी मोगाक लागून तुजे लागीं विनाती करून विचारचें बरें म्हूण म्हाका दिसलें. वय, हांव पावलो क्रिस्ता जेजूचो दूत, पूण आतां ताचे खातीर बंदिवान म्हज्या बंदड्याच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता. खरोच तो आतां ओनेजिम म्हणजे उपकाराक पडचो. आदीं तो तुका उपकाराक पडलो ना, पूण आतां जशें
तुका तसे म्हाका तो उपकाराक पडटा तसलो जाला. आकाश हांव आतां तुजे सर्सेन पाटी धाडटां. तशें म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो वांटोस तुका धाडटा म्हूण चिंत. ताका म्हजे सर्सीन दवरूंक म्हाका आशा आसली. सुवार्थ खातीर हांव बंदेंत आसता पर्यान तुज्या नांवान म्हजी सेवा साखरी करूंक तो जातो म्हणून हांवें चिंतलें. पूण तुजी काबलात नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुवें खुशेन करूंक आसलो उपकार हांवें बलात्कारान जायसो करूंक म्हाका नाका आसलें. थोडो काळ तुका तो चुकलो, पूण तुजे सवें तो सदांकाळ आसतलो. देखून तो तुका चुकलो जावयेत. आनीकी तो गुलाम न्ही, पूण गुलामा प्रास ओड. म्हणजे तुका मोगाचो भाव. म्हाका तो आपुरबायसूच सय, पूण म्हजे प्रास चड तुका तुजे बरीस मनीस आनी क्रिस्तांतय भाव जाल्ल्यान कितले आपुरबायसो तुका तो जावचो ना. एक भावार्थांत तुजो सहभागी म्हणून तूं म्हाका लेखताय जाल्यार म्हाका दिताय तसलो स्वागत ताकाय दी. ताणें कांय तुका दुखयलां वा नश्ट केला जाल्यार तो हांव भरती करतां. हांव पावलो म्हज्याच हातान हें बरयतां. तुका कितें देवें आसा तें हांव फारीक करतां. तुज्या जिवाकच तूं म्हजो ऋणी म्हणून हांवें तुका सांगची गरज ना म्हूण दिसता. पळय बाबा, तूंच म्हाका क्रिस्तांतय उपकाराक पडटा तसलो जायजी म्हणून म्हजी आशा. तर क्रिस्तांतय म्हजें काळीज बुजवणेन भर. देवाचें उतर, देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. जासो कुमोकदार जावन आसा जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. जासो कुमोकदार जावन आसा जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. सर्वेस्पर सदांच विश्वास पुरतो. अन्याय जाल्ल्यांक न्यायनीत जोड दिता तो. भुकयल्ल्यांक तो ग्रास दिता. कायद्याचो सांकळ्यो तो तुटोवन उडयता. श्लोक. जासो कुमोकदार जावन आसा जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. बागवाल्यांक नीट उबीं करता. सर्वेस्पर परगेवांक राखता. अनाथांक आनी विधवींक तोस सांबाळता. श्लोक. जासो कुमोकदार जावन आसा जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. सर्वेस्पर नितिवंतांची आपुरबाय करता, पूण कोट्यांच्यो आलोचनो निर्फळ करता. सर्वेस्पर सदांकाळ राजवड चलयतलो. ये सियोना तुजो देव संततच्या संततेक तुजो राय जातलो. श्लोक. जासो कुमोकदार जावन आसा जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. हांव दाखवाल तुमी ताचे पांटे म्हणटा समी. जो कोण म्हजे सवें रावता आनी ताचे सवें हांव रावतां तो यथेश्ट पळ दिता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. सालुका परमणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. देवाचे राज्य केदाळा येवचार आसा अशें म्हणून फारिसेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणालो, देवाचें राज्य दोळ्यांक दिसचे बरी येना, वा पळय तें हांगा आसा आनी पळय तें थंय आसा म्हूण कोणीय म्हूण आसना. कित्याक देवाचें राज्य तुमचे मदेंच आसा.
उपरांत तो आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, मनशां पुताचो एक दीस पळोवंक तुमी आशेतल्यात तसलो काळ येतलो, पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना. पळय तो हांगा आसा आनी तो पळय तो थंय आसा म्हणटले, पूण तुमी भायर सरनाकात आनी तांच्या फाटल्यान वचनाकात, धावनाकात. जगलावणे मारतना जशें एक पंतांतावन आनी एक पंत पर्यंत मळब थळथळटा, तशें मनशापूत आपल्या दिसा दिश्टी पडटलो. पूण ताचे पयलें ताणें जायतें सोसूंक आसा आनी ह्या संततेन ताका नेरा करूंक आसा. देवाचे उतर वाखाणी तुका क्रिस्ता. आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावलान फिलोमेनाक बरयल्लें त्या पत्रांतलें आमी वाचलें वा आयकलें. हातूंत जायते संदेश आमकां आसात. फिलोमेन एक ग्रेस्त मनीस सांत पावलाच्या काळार, आनी ताका जायते सेवक आसले, जायते गुलामी आसले. त्या काळार गुलामाक कसलेच स्वातंत्र्य नासलें. दीस आनी रात तांणी घोळाजी आनी धनियाच्या घरांतच रावाजी. तांकां म्हयन्याक इतलोच म्हूण सांबाळ सयत, खूल सयत, मजुरी सयत मेळनासली. केवल खावचें जेवचें मात्र तें धनियान दिल्लें मात्र. असलो एक गुलाम ओनेझीम, फिलोमेनाचो गुलाम तो. पूण ताका बंदेंत घालें ताणें केल्लें एका चुकी खातीर. पूण ताचें एक बरें अदृश्ट, थंयसर बंदेंत ताका सांत पावल मेळ्ळो. सांत पावल थंयसर सुवार्ते खातीर बंदेंत आसलो. ओनेझिमाक मेळटस सांत पावल जेजूची सुवार्ता ताकाय प्रगट करता आसतना ती सुवार्ता बरी करून तो स्विकार करता आनी सांत पावलाचो एक बरो सांगाती तो जाता. सांत पावल कसलोच भेदभाव करिनासलो. तो शिकपांत भोव हुशार, भोव आपुरब्याचें शिकप, त्या काळाचें शिकप. नावार्दीक गुरू त्या काळाचो शिक्षक गामालियातावन ताणें जोडलेलें. सांगातास तो एक ग्रेस्त मनीस. तार्सूस गांवांत ताच्या बापायक, ताच्या कुटुंबाक जायतीं तारवां आसलीं. त्या काळाची ग्रेस्त तारवां म्हळ्यार ती बोटी, दॅट इज कॉल्ड द शिप्स, ताचे आसले. इतलो ग्रेस्ती मनीस, शिकपी मनीस. पूण आतां बंदेंत आसा. एका गुलामा लागीं सयत तो इश्टाघात करता. त्या गुलामाक सयत फॉर दॅट स्लेव तो जेजूची सुवार्ता प्रगट करून ताकाय क्रिस्ता खातीर जोडून घेता. मात न्ही ताका आपणाचोच म्हणून तो स्विकार करता. देखून त्या गुलामा खातीर त्या काळाच्या लोकां मदें एक कनिश्ट जावन आसल्याक कुमक करच्या खातीर ताच्या धनियाक हो कागद बरयता. ताच्या तर्फेन ओनेझीम बदलला. ओनेझीम बरो, ओनेझीम एक प्रामाणीक, तो एक उपकारा पडचो. ओनेझीम म्हणल्यार नांवाचो अर्थ जावन आसा उपकारा पडचो तसलो. वय तो उपकारा पडचेच असलो. देखून पयलें ताणें कितेंय चूक केलें जाल्यार ताका बोगसून तूं ताका फाटीं काणगी. ताजी बंदेची शिक्षा अखेर जाली. तो येता आसतना ताका फाटीं काणगी आनी ताका म्हजो भाव म्हूण लेख कितेंय देवें बाकी आसल्यार तें म्हज्या लेखार हांव फारीक करता म्हूण सयत सांत पावल बरयता. म्हाका जेन्ना सांत पावला तें आसलें तें उदार मन. कित्याक समया जेजूक ताच्या जिवितांत ताणें स्विकार केल्लें आनी जेजूचें उतरां ती जावन आसात. जें कितें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावांक भयणीक तुमी केलें, म्हाकाच तें तुमी केलें. समी जेजू मोगाच्यान ह्या संवसारांत आसल्या समेस्तां ग्रेस्त जावन दुर्बळ जावन, शिकलेलो जावन शिकनातलो जावन, उंच कोळी असो जावन या कनिश्ट कोळी असो जावन दी, हळ्ळ्यांत आसतलो जावन दी, वय ह्या व्हड शारांत आसलो जावन दी, व्हड राजकीय फुडारी, व्हड स्थानमान आसलो जावन दी, कांयच स्थानमान नातलो जावन दी, जैलांत आसलो जावन दी, बंदडेंत आसलो जावन दी, कितलोय पातकी जावन दी, कितलोय खोटो जावन दी, समया जेजूक मोगाच्यान हर एकली भाव आनी भयणी देवाचें राज्य म्हज्या तुज्या जिवितांत येवचें म्हळ्यार तें भायर पळोवचें न्ही. देखून जेजू म्हणटा तुमच्या दोळ्यांनी तुमी पळोवंक शकचे ना देवाचें राज्य खंय आसा गी म्हणून. तें म्हज्या तुज्या काळजांत आमी अनुभव करी जाय. देखून समी जेजू म्हणटा देवाचें राज्य तुमच्या मदें आनी तुमचें थंय आसा. इट इज अमिस्ट यू एंड इट इज इनसायड ऑफ यू. जशें जगलावणें थळथळतना सगळें मळब एका पंथांतावन आनी एका पंथा पर्यंत उजवाडान भरता गी देवाचें राज्य म्हजें तें तुजें तें आयिल्ल्या वेळार आमचो मनोभावच बदलता. आमचे काळजाचे वय ती भोगणांच बदलतात. आमी
सगळ्यांक देवाचे भुरगे म्हणून आमी स्विकार करता माया मोगान एकवटान आमी जियेता आमी एकामेका बक्षिता राजी जाता झगडें झुजू मनस्ताप नालिसायचे खोटेपणाचे सगळे करण्यो आमी साणून देवाच्या उजवाडान आमी जियेता तसल्या देवाच्या राज्यांत जियोचे भाग म्हाका तुका आमकां समेस्तां फावो जावं दी आमेन. धुलपडी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी घेवन आयल्या काल तेपणी नितळ निर्मळ मनी जेजू आमकां सोम्या संगी जमल्या तुजे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस वास सर्वेस्पोर म्हणून घे. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं दी आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता जिव्या बावार्थांत ताचें पुनर्जिवनपण परगडता आनी तीन परवशांत ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेगून रावता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बरासो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापाक खरोच तूं पवित्र सगळी तुजी रचना तुका वाकणता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेंती तावन अस्तेम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परसा तूं जमयत तसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका अधीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा भावार्थाचो घट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो.
बापा आमचे सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जिवांतपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दितात तें बलिदान तुका आमी समर्पिता तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अवंकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या आनी समेस्ती भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकांय वांटो मेळो बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तेज्या वरवीं सगळ्या संवसारांत शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या पिटर पावल आमच्या गोळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियरा बराबर आमकां तूं भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुज्या इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणां दोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताजे उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. आमी सांगाता मेळोन देवा बापाक उलो मारया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशापारपणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणाक आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो माय म्हाका सगळ्योत शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां समाधान तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेचे ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हाका पावना पवित्रांस म्हाका बरें क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं आमेन. सोम्या तुका सेवकत येता येण्याक तुज्या राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता प्रार्थोया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस आनी रगत घेतलां हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हणून तांणी फरमायलां ह्या पोषणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी आमी तुज्या लागीं मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडकार अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सर्व
पडूया अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया